आमळे पात्रांव येता हांव 25 तारखेर म्हाका याद जाता की 25 सप्टेंबर ह्या दीस हांव तेंच्या बरोबर फोंडा बाजारान फिरतालो. तांकां थको जाणवतालो. एक दोन दुकानां फिरताले परत बसताले. म्हाका म्हणपाले की तूं फिरून सोंपय. एक 10-12 दुकानां फिरले ते आनी मागीर म्हणटा तूं हॉटेलान यो, कारण तांचें एक वैशिश्ट आशिल्लें हॉटेलांच्या बरोबर बसप म्हणजे भजी आनी पाव आनी च्या खा भाजी खा सगळें जें कितें ताका नाका तसले गोश्टी ताका चड जाय आशिल्ले. त्यामुळे तांचो म्हाका फोन आयलो की तानावडे बाब तूं सगळ्याक फिरता, फोंड्या केन्ना येता काय म्हण. आमळे पात्रांव येता हांव 25 तारखेर म्हाका याद जाता की 25 सप्टेंबर ह्या दीस हांव तेंच्या बरोबर फोंडा बाजारान फिरतालो. आनी फोंडा फिरता आसतना तांकां थको जाणवतालो. एक दोन दुकानां फिरताले परत बसताले आनी मागीर जातकच म्हाका म्हणपाले की तूं फिरून सोंपय. एक 10-12 दुकानां फिरले ते आनी मागीर म्हणटा तूं हॉटेलान यो, कारण तांचें एक वैशिश्ट आशिल्लें हॉटेलांच्या बरोबर बसप म्हणजे भजी आनी पाव आनी च्या हे तेंचें खाव आनी त्यामुळे म्हाका म्हणपालें तूं थंय यो. आनी हांवें सगळें सोंपयलें आनी मागीर आमी सगळे रितेश म्हजे बरोबर आशिल्लो आमचे बाकीचे सगळे कार्यकर्ते आमी त्या हॉटेलान गेले. आमी सगळे एक पावूण तासभर म्हणजे पुरी खा भाजी खा सगळें जें कितें ताका नाका तसले गोश्टी ताका चड जाय आशिल्ले. त्यामुळे तांच्यांनी आमकांय खावपाक सांगलें आनी त्यामुळे ही तेंची तशी म्हजे बरोबरचो शेवटचो कार्यक्रम आशिल्लो. आनी परत म्हाका श्रीपाद भाऊच्या वाडदिवसा दीस परत एकदां ते म्हज्या कुशीकूच बशिल्ले. हांव ते येतकच म्हटलो तुमी हांगा बसा. अरे कांय प्रॉब्लेम ना, बस तूं हांगासर. म्हणजे एक आपलेपण जर कोणा कडल्यान शिकप आसत जाल्यार ते रवी बाब नायका कडल्यान. तांच्यांनी सदोदीत एक प्रेम केलो. समाजाचें आपलें काम फुडें व्हरता आसतना इतर समाजाक सुद्दां तितलोच मान आनी सन्मान दिलो. केवळ आपलेंच हें केलें अशें न्ही. आनी त्यामुळे आज असो थोर नेतो खूब कमी लोक आसतात की जे प्रत्येक फिल्डान आपलें नांव कमयतात. अशा पद्दतीन रवी बाब नायक हांच्यांनी प्रत्येक फिल्डा भितर राजकीय क्षेत्रांत काम करतना आसत, सामाजीक क्षेत्रांत आसत, समाजाचें काम करतना आसत किंवा इतर हातूंतल्यान सुद्दां एक सगळें करता आसतना तांच्यांनी एक आपलें वेगळेपण अशें जें दवरलें. आज हांव तांकां श्रद्धांजली दितां आनी ही दिता आसतना तांच्या कुटुंबाक, तांच्या घरकान्न तशेंच रितेश आनी रॉय हांकां देवान हें दुख्ख सहन करपाची शक्ती दिवची आनी देवा कडेन मागता की तांच्या आत्म्याक शांती लाभची. इतलेंच सांगता.